बाब तुमचे किरे इश्यू झाले ते जे स्ट्राईक तुम्ही हे केल्यात आता मेरेन किरे आता मेरेन त्याचेर काय अशी सॅटिस्फॅक्टरी त्याचे रिस्पॉन्स काय दिवकच ना, रिस्पॉन्सच दिवंक ना अशी खबर सध्या चालली आहे. तर आयज आता तिसरो दीस भुरगे जे आहा ते आमचे सगळे भायरच आहात आणि आम्ही तांकां सांगलेलें की एक पीसफूल डिस्कशन घेवया आणि भायर घेवया म्हणून, कित्याक तो मॅटर जो आहा पळय तो सगळ्या भुरग्यांचो आहा, आमकां काडलेल्या भुरग्यांचो आहा आणि आयज कामाक आसलेले पळय ते आसा तेंचोय आहा. सो आमी एक भितर एक सिक्युरिटी रिजन आहा ते असेंबल जावपाक मेळना इतकें म्हणून आमी ते गेटी भायर आमी तांकां आपोवन एक पीसफूल डिस्कशन सगळ्यांच्या फुड्यान जावं न्ही म्हणून आमी तांकां आपयल्ले. काल तांच्यांनी सांजच्या टायमार सांगलें पयलीं येयना म्हणून, तुमी भितर या, मागीर अशें भितर या भायर या करून डिस्कशन जावन एक फावट ते अग्री जाले भायर येता आमी म्हणून. पूण परत तांच्यांनी सोमतोच फोन करून सांगलो की आमी भायर येयना, तुमीच भितर या. ते आमकां 5-10 जाणांक कोणाक भितर या थंय उलोवया तशें सांगतात ते. पूण तशा हितून आमची एक कंडिशन अशें आसा की सपोज जर ती येतात न्हू मॅनेजमेंट, जाल्यार आमचे भुरगे आसात न्हू 10 जाणांक वांगडा ताका उलोवपाक जाय न्हू, जाल्यार उलोवपाक आमी रेडी आहा. बट ते आमी फ्रंटाक 10 जाण रावतात, बाकी सगळे फाटली रावतले. सो फेस भितरूय 10 जाणांकूच करतले, भायरूय येवन 10 जाणांकूच करतले. आमकां प्रॉब्लम ना, फ्रंटाक येवनी बाकीचे स्टाफ ताका जर आहा ताका फाटल्यान रावनी आमी 10 जाण कोण आहात ते उलयतात, कितें आमचो प्रॉब्लम ना. सो बट 2 दीस आतां जाले, काल HR-नूय कॉल केलेलो. सो म्हटलें इतले दीस रावले आमी, जो तुमचो कितें अपडेट ना. तो मातसो तुमी तेंच्यांनी बीन तशें चिंतूंक जाय आसलें. भर पावसाक 3रो दीस जालो रावले एम्प्लॉयज. सो एम्प्लॉयजाची कितें तरी तेंच्यांनी चिंतूंक जाय न्ही. आयज खंय तरी तुमी आमदाराक मेळोंक गेल्ले, कितें तरी अशें आमकां आयकपाक गेलें. आमदारान तुमकां कितें सांगलें? आमदारान आमकां सांगलें सो जॉयनींग करता गेले थंय जॉयनींग तुमचो तो ऑथोरायज पर्सना कडेन कोण तरी उलयले. सो तेणी सांगलें जो तुमचे जॉयनींग 70 भुरगे आहात न्ही, ते 70 भुरग्यांक जॉयनींग करतात. सो प्रत्येक जाणांक ट्रान्सफर दिलेली, सो तेंचो टॉपीक सेपरेट दवरात. सो आमी तुमकां हें करता आनी एपोलॉजी लेटर एक दियात आनी जॉयनिंगेची आपूण उलयतात म्हणून. बाबा म्हाका एक सांग, आयज तुमचे पेडणेकारांची जमीन घेतल्यात, पेडणेकारांचो आयज छळ जाता, खंय तरी हॅरेसमेंट जाता, तुमीच एपोलॉजी दितल्यात तांकां? आमी एपोलॉजी दिवपाचे एका आनी 2 जाणांचेर ना, सो फूल टीम आसा तेजेर. सो तेजेर आमी डिस्कशन कितें तें करतले आनी ते मागीर आमी उलयतले. सो डायरेक्टली आमी कितें अशें हें जावंक आजून कितें हें जावंक ना, ब्रीफ आमचें बीन जावंक ना. कितें आसा आजून थोडे भुरगे खंय तरी भायर मातशे आसात, खंय तरी रावल्यात, ते आमची ब्रीफ करतले आनी तेजेर मागीर कितें आहा तें सोल्युशन करतले. सो डायरेक्ट आतां तुमचो डिमांड तोच आसा? डिमांड कितें चेंज जावंक ना, डिमांड तोच आसा. फ्रंटाक घेवन उलोवनी, जो आमचे पॉयंट आसा ते पॉयंट आमचे क्लियर जावनी. मांद्रे आनी पेडणे. पेडणे ओके, दोनूय मतदारसंघाचे आसात तुमचे. आता सर तेंच्यांनी आपूण म्हणून येवन भायर जर उलयतात ते आमी सगळे भुरगे उलोवपाक रेडी आहा. जे 10 जाण कोण उलयतले ते उलयतले 10 जाण. बाकीचे आमची सगळ्यांची अपेक्षा म्हणजे आमी कितें म्हणटा सगळ्या भुरग्यांक सायडीक रावन आयकून कितें सांगतात ते. कित्याक अशें जावपाक जायना की 10 जाणांनी वचून थंय सेटल केले आनी परत आसली ती वाट लागली भुरग्यांची, अशें जावंक जायना. कळ्ळें? आतां ते एपोलॉजी बी कितें आहा पळय तो फुडलो पार्ट, फकत तेंच्यांनी पयलीं उलोवपाक तरी येवपाचें. कितें आहा तें पीसफूल डिस्कशन पयलीं जावन मागीर जर आहा कितें फुडले प्रोसेस तांकां जर जाय जाल्यार मागीर ते फुडले आमी विचार करता हेजेर एपोलॉजी आनी कितें आहा ते. आनी बाकीचे भुरगे जे आहा पळय ते आयज आमी 10 जाण वचून ते डायरेक्टली डिसिजन घेवंक शकना. सो ह्या कारणाक लागून आमकां एक असेंबल आमची मातशी व्हडली जाली असेंबल. आनी एक अशें कितें जालां, अशें एक पॉयंट ऑफ व्यू भितरल्यान भायल्यान येयला कितें जो आमी रावल्यात न्ही, सो पॉलिटिकली करता म्हणून आयकलें. सो आमचो स्ट्रायक जो आहा जो पॉलिटिकली कोण ना, पॉलिटिकली भितन कितें इशू ना, सो पॉलिटिकलाक लागून आमी भितन रावंक ना. सो आमी पॉलिटिकलाचे कितें काळी पिना. आमचो कितें आहा ते डिमांडाक आमी रावल्या पळय. तुमी तो पयलीं आमी दोगूच जाण 3 जाण आसलो तो मॅटर तोच ते घेवन. जेन्ना आमकां ड्युटी स्टॉप केल्ली तेन्ना आमी ती भाई कडेन गेल्ले, मागीर आमकां सगळ्या तरेचो सपोर्ट केल्लो. पूण हांगासून तांकां एक कसलो तरी हे येयला म्हणजे आमचेर कितें रिमार्क आहा म्हणून आमी इरेग्युलर आहा म्हणून सांगलां. आतां कशा तरेन इरेग्युलर आहा पळय तर आमी HR कडेन तेच मागता की आमकां दाखय आमी कशें कितें इरेग्युलर आहा ते. आमकां त्या HR क्लियर कितें दिवकूच ना. सो आमी ताका उलोवंक सोदता तेजे कडेन, ते उलोवपाक पळयना. आयज बाकीचे सुद्दां भुरगे आहा तेंचे कितें इशू आहा ते सुद्दां सगळे फ्रंटार येवन उलोवंक सोदता सगळे. इतलोच आतां हे उरला उलोवपाचें, इतल्याचेरूच ती म्हणटा भितर या 10 जाण आनी आमी म्हणटा सगळे तुमी भायर या आनी सगळ्यांच्या मदीं उलया. लास्ट टायम अशें 1.5 वर्सां पयलीं जालेले. सो तेन्ना ते मॅनेजमेंट येयल्लेले. सो ते काल कॉन्टॅक्ट जालो. सो कॉन्टॅक्टान कितें म्हणटात मॅनेजमेंट ऑफिशियली जायना मिटींग
ब्रीफ आहा ती ऑफिशियली जायना म्हणटा भायर येवन, बट ती लास्ट टायम जाल्लेली ती ऑफिशियली जाल्लेली. सो आमचे सर आसलेले. एक्चुअली तुमच्या डिमांड हॅरेसमेंट एक पॉयंट आसलो. हॅरेसमेंटान पॉयंटा ते हॅरेसमेंट पॉयंटाक अशें तांकां दिसून येयलें कितें मॅनेजमेंटाक कितें खूब तुमचेर कामाक फोर्स करता आनी कितें थोड्या भुरग्यांक कितें दिलें वॉर्निंग लेटर. ते वॉर्निंग लेटरा वयल्यान तेंचो इशू जालो. सो वॉर्निंग लेटराचो हॅरेसमेंटान येना. सो लास्ट टायमूच सांगलेले वॉर्निंग लेटरूच येना आनी कितें पॉयंट आहात ते कितें उलयतले. सो ते जेन्ना येतले पळय तेन्ना उलयतले. आनी तो बाकी DAचो पॉयंट, ट्रान्सफर पॉलिसी एक आसा, इन्क्रिमेंट, 2-4 पॉयंट. आणि आम्ही तेजे कडेन उलोवंक सोदता. आमकां जे तेणें ट्रान्सफर बी केले 3 जाणां. आतां ते तेंच्यांनी आतां कोणा कडेन आतां आमदार उलयलो ते म्हणटा की 3गांचो टॉपीक सेपरेट जाल्यार आमी 3 जाण त्या HR कडेन उलोवंक सोदता. तेणी येवन फ्रंटार उलोवचें. लेटर दिले तेचे अशें काही कंडिशन घालून तुमकां दिल्लो लेटरा म्हणजे ती ऑफर लेटर आसता पळय तेजेर कॉमन आसता सगळें. ओके. ते खंयच्याय कंपनीन जरी गेल्यार तेजेर ट्रान्सफर क्लॉज आसताच. बरोबर. सो आतां आमकां तरी अशें दिसून येता की आमकां ट्रान्सफर दिल्या अशी बेश्टी फॉर्मेलिटी म्हणून ट्रान्सफर दिल्या अशें आमकां दिसता. थंय दुसऱ्या कंपनी आहा थंयसर आमचें कांयच पावना अजून. आनी तेच्या उपरांत आतां आमी परत हांगा जर उलयतले आमच्या पयलींच्या HR कडेन आमी आतां ह्या कंपनीन परत जर उलयतले जाल्यार आमकां ते उलोवपाक मेळना. आमी तेच्या उपरांत पॉलिटिकल सपोर्टूय घेतलो. आमदारां कडेन बीन गेल्ले आमी. थंयसर आमकां बरो सॅटिस्फॅक्टरी हें जावंक ना. आनी आमी 1.5 म्हयनो जालो अजून घरा आहा 3 भुरगे. आनी तेच्या उपरांत आमी लेबर कोर्टाक सुद्दां अप्रोच केलो. थंयसून सुद्दां तांकां आपोवन हाडून टेबल टू टेबल डिस्कशन सुद्दां केल्लें. तेंच्यांनी सांगलेलें 2 दिसांनी तेजे कितें सुटावो काडटा म्हणून. पूण 2 दिसाचे 15 दीस वाट पयली तेंच्यांनी तेजेर कांयच अरेंजमेंट करूंक नासली. तेणी तेच्या उपरांत फोन केलो जाल्यार ते आपले लॉयर पळयतलो म्हणटा आनी म्हणजे कायद्याची भाशा उलयता. सो आमकां अजून खबर ना आमकां काडले ट्रान्सफर दिली काय कितें केलां. आमी अजून घरात आहा. आमकां कांय खबर ना. तेणी आमी तेजे कडेन अजून काय सरेंडर बीन काय करूंक ना. तेणी काय सेटलमेंट बीन काय करूंक ना. काडले म्हणटाले ते टर्मिनेशनूय ना आनी आमची रिजायनूय ना तशी खबर जाल्या. आमकां खबर ना कितें केलां ती गायक. सो आनी ते उलोवपाकय पळयना कित्याक आहा ती प्रॉपर रिस्पॉन्स आमकां. आता तुमचो फायनल डिमांड काय? फायनल डिमांड म्हणजे तेंच्यांनी पयलीं येवन उलोवचें. आमकां आसले थंय जॉयन करचें. आनी हे भुरगे बाकीचे आहा पळय हांकां जो फाटसून आमच्या फाटसून जे तांकां हॅरेसमेंट जाताली कोणाक म्हणजे तेजो स्कोप नासतना तांकां तेजी कामां सांगल्या आउट ऑफ स्कोप. आनी म्हणजे फोर्स करून ती एक करूनय घेतात. आनी कोण मनीस ना थंय कोणाक व्हरोन बसोवप. स्टोरान कोण जावं स्टोर किपर जाल्यार ताका हाडून आनी कोणाक बसोवप. इलेक्ट्रिशियन म्हणून जाल्यार ताका आनी खंयचो तरी दुसरो हाडून बसोवप. अशी सद्या तेंचेर हॅरेसमेंट चलताली भितर. सो तेंच्यांनी आपले सगळे जे लेटर केल्ले पळय भितर ते लेटर कितें पॉयंट मेन्शन केल्या पळय ते सगळे पॉयंटाचेर एक डिस्कशन तरी पयलीं जावचें. आनी दोनूय तरेन कसो सुटावो मेळटा पळय तो सुटावो आमी करपाक रेडी आहा. ती कंपनी फक्त उलोवपाक येवची. कितें जालें पळय गेल्या टायमाचेरूय होच विशय येयल्लो आनी म्हाका अप्रोच जाल्ले ते. सो एक प्रॉपर चॅनल म्हणून हांवें एक लेटर केल्लें की तांचो एक लिगल एडवायजर आतां एक पेशंट एडवोकेट आसल्या कारणान आनी खास करून म्हाका सांगूनशें दिसता की पयलीं ही पेडण्याची भुमी म्हाजी कर्तव्य. ज्या भुमीन हांव जन्माक येयला आनी ज्या भुमीच्या भुरग्यांक जर हांव एडवोकेट जावन न्याय दिवंक शकना जाल्यार म्हाजो फायदो कितें हेजो पेडणेकार म्हणून. सो ह्या अनुशंगान हांव तांकां सदांच म्हणटा की जरी हांव खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीक आसलो जाल्यार तो विशय सेकंडरी आसा म्हाका. पयलो हांव पेडणेकार म्हणून सदांच येता. हांव पॉलिटिक्स करिना ह्या विशयान. आनी तुमी जर पयलें म्हाजें भाशण जाल्यार खंयच्याच भाशणान हांवें म्हणूंक ना की बाबा हांव हे करतलो ते करतलो पॉलिटिकल इन्फ्लुअन्स जावन. म्हाजें स्वताचें व्यक्तिगत मत आसा की जो विशय चर्चेन जाता त्या विशयाक चर्चा करच्या खातीर सदैव आमी कोऑपरेट आसा. आनी ते भुरगे आसात म्हाका मॅनेजमेंटाचें कळना की ज्या वेळाचेर हांवें फोन केलो मॅनेजमेंटाक बाबा अशें इशू जाला कितें जालें. पयलीं फावट तेंच्यांनी टाळाटाळ केलें. तांच्यांनी रितसर लेटर बरयलें कंपनीक दिलें की बाबा ह्या टायम पिरियडान जर तो विशय सुटावो जायना जाल्यार आमी स्ट्रायक करतले. सो तांच्यांनी कायदेशीर सगळें कितें केल्लें आसा. जर तुमकां स्ट्रायक नाका आशिल्लो जाल्यार जो कोण HR मॅनेजमेंट आसा हांगासरलो तेणें हेड ऑफिसराक धाडप न्ही तें लेटर की बाबा अशा भुरग्यांचो इश्यू आसा कितें करपाचें. जेन्ना तेंच्या हायर ऑथॉरिटी कडेन म्हाजें उलोवप जालें तर ते म्हणटात हांगा कितें जालें तें आपणाक खबर ना. सो तुमकां जर खबर ना जाल्यार तांकां रिस्पॉन्सिबल ते भुरगे तांच्यांनी स्ट्रायक केला हो तांकां प्रश्न केला. ते म्हणलें मागीर आमी दुसरे दिसा येता बेगीन येता आनी तेंचो विशय तो काबार करता. सो तांकां जॉयन कर म्हणून सांग. हांवें म्हटलें पळय जॉयन कर सांगपाक हांव तेंचो बॉस न्ही किंवा हांव तांकां सांगूं शकना कारण ते थंय कामाक आसात. कितें डिफिकल्टी फेस करता ते करता. सो विशय तेंचो आसा. तुमी हे तेंचे कडेन बसा सॉर्ट आउट करा. आमी तुमकां हेल्प करपाक आसा. कितें तडजोड करची पडली जाल्यार आमी आसा तेंच्या गेल्या फावटी केल्लें न्ही तशें आमी. सो काल हांव आख्खो दीस हांगा आहलो. काल तेंच्या बरोबर सुद्दां चर्चा करतालो हांव
की बाबा ह्यो विषय आसा तो चर्चेन सॉर्ट आउट करया. तांचें म्हणणें कितें आहा की भितर येवनूच करपाक जाय. भितर येवन सगळे भुरग्यांक बाबा थंय पब्लीक गॅदरींग अलावड ना, कारण इट सेक्युरिटी ह्या आसा थंयसर. सो ह्या विशया खातीर हे भुरगे सारखे आसा की भितर वचून गेले जाल्यार हेंचेर कंप्लेनी फायल केल्या जाल्यार जबाबदार कोण? CLR कंपनी घेवं शकता. तेंच्या सगळ्या कॅरेक्टराक मागीर डाग पडटलो क्रायम आसा म्हणून, तांकां बाकी फुडें जॉब मेळचो ना. सो ह्यो ट्रॅप करूं नाकाय तुमी. तुमकां जर वेवस्थीत चर्चा करून हो विशय सॉर्ट आउट करपाचो आहा जाल्यार हे भुरगे ऑलवेज वेलकम आसात. हांवें तांकां सांगलां की ह्या सगळ्या भुरग्यांची जबाबदारी हांव घेता की एकूय भुरगो मिसबिहेव करचो ना तुमचे कडेन. तुमी भायर या, जशे गेल्या टायमार केल्ले तशें आयज ह्या टायमार आमी वेवस्थीत सॉर्ट आउट करुया आनी विशय काबार करुया तो. पूण म्हाका तरी दिसता की मॅनेजमेंटाक ते करपाचें ना, किंवा मॅनेजमेंट खंय तरी फॉल्टी आसा म्हणून येयनात ते. अजूनय ते भुरगे सांगतात की आमी चर्चा करपाक रेडी आसा. सो म्हाका दिसता की मॅनेजमेंटान हो विशय बेगींतल्या बेगीन काबार करपाचो. आयज 3 दीस जाले भर पावसान हे भुरगे हांगा आसा. आतां निबारूय लागता, सकाळसून हांगासर उपाशे रावतात कामा खातीर. अशें ना की ती टोकाची भुमिका घेतल्या, वेवस्थीत आसात. आनी दुसरो मुद्दो ज्या भुरग्यांक काडून उडयला तांकां प्रायर नोटीस बिटीस कांय ना. सो ताज्या खातीर आमी जे कितें लिगली कितें खंयच्या कोर्टान जावं खंयच्या ऑथॉरिटी कडेन वचपाक जाय ते करतले. फुडल्या विकाच्यान आमी ते स्टार्ट करतले. पूण हेजो पेडणेकार म्हणून हांव सदांच तेंच्या बरोबर आसा, आनी हेजो लॉयर म्हणून जे कितें आसा पळय ते खंयच्या ऑथॉरिटी कडेन जावं खंयच्या कोर्टान जावं तेंच्या बरोबर आसा. तुम्ही पळयतात GNH. Lectures, hangouts, late night reels, मस्ती वाले ये अपने wheels. पहले प्यार की पहली ride, slowly slowly matching vibe. Activa, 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 first love बोले तो Activa. आओ करें try एक नया path, click your first, make your mark. New friendship का पुराना यार, let's go cruising in a new avatar. La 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 la, smart key and smart away. Go freewheeling and fly away. Activa, Activa, Activa. First fight बोले तो Activa. Life को दो new start. Make a move, hit the world, cool and smart. हर सफर का happy part. Activa, Activa, Activa. Activa, Activa. Scooter बोले तो Activa. Scooter मजे Activa. Scooter रुके Activa, scooter Activa, scooter Andre Activa.